नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार. इनाफ इज इनाफ या मुवमेंटाच्या कोर कमिटीची आज बसका जाली आणि या बसके उपरांत या कोर कमिटीच्या प्रेस कॉन्फरन्सा भितर फॉर्मर रिटायर्ड जस्टीस फेर्दिन रिबेलो हांणी माहिती दिली. ती म्हटल्यार येता त्या 30 मे म्हटल्यार गोवा स्टेटहूड डे ह्या दिसा पणजे आझाद मैदानाचेर एक जाहीर सभा ह्या मुवमेंटाची जातली. ही जाहीर सभा कित्याक लागून तर जे अधिवेशन फोंड्या पोटवेंचणुकीच्या निमतान स्थगीत जाल्लें तें अधिवेशन परतून आपोवचें आणि जे एक बिल ह्या मुवमेंटान आपल्या 10 चार्टर ऑफ डिमांड्साच्या अनुशंगान सरकाराक सादर केल्लें, सगळ्या आमदारांक सादर केल्लें, जे बिल ऑलरेडी विरोधी पक्षाच्या आमदारांनी विधानसभे मुखार दवरलेलें आसा, ते बिल बेगींतल्या बेगीन पास जावचें अशी मुखेल मागणी ह्या मुवमेंटान दवरलेली आसा. आणि ही मागणी पुराय गोंयकारांच्या उपस्थितीन सरकारा मेरेन हो मेसेज पावोवपाक लागून ही स्टेटहूड डे ह्या दिसा जाहीर सभा आझाद मैदानाचेर सांजेच्या दनपारच्या 3:30 वरांचेर आपयल्ली आसा. ह्या जाहीर सभेक गोंयभरांतल्यान चडांत चड गोंयकारांनी हजर रावप खूब गरजेचें आसा. इतल्याक लागून की हो मुवमेंट जो सुरू आसा तो गोंया खातीर, गोंयच्या फुडारा खातीर, गोंयच्या सुरक्षीत फुडारा खातीर, आणि ह्या मुवमेंटान दर एक गोंयकार सहभागी जावप हें खूब गरजेचें आसा. हो मुवमेंट, ही चळवळ खंयच्याच राजकीय पक्षाच्या विरोधात ना हें पयलीं आमी समजून घेवपाक जाय. ह्या मुवमेंटान आणि फॉर्मर जस्टीस फेर्दिन रिबेलो हांणी सत्ताधाऱ्या सयत विरोधी पक्षाकूय आवाहन केलां की गोंया खातीर सगळे जाण एकठांय येयात आणि जे बिल ह्या मुवमेंटाच्या अनुशंगान विधानसभे मुखार आसा त्या बिलाचेर चर्चा जावन तें बिल हें मंजूर जावचें. जर सरकारान हें बिल मंजूर करूंक ना जाल्यार ह्या मुवमेंटाक वेगळ्या पद्दतीन विचार करचो पडटलो आणि त्या अनुशंगान फुडली जी कृती आसा ती मागीर ठरतली. आता विशय आसा तो ही आझाद मैदाना वयली 30 मे दिसाची जी बसका आसा ती ऐतिहासीक अशा पद्दतीची बसका जावची. गोंयकार गोंया खातीर पुरायपणान एकठांय आसात, गोंयकारांची युनिटी गोंया खातीर पुरायपणान आसा हो स्पश्ट संदेश वचपाची गरज आसा आणि त्या खातीर गोंयच्या तळागाळांतल्या लोकांनी त्या दिसा आझाद मैदानाचेर येवपाची गरज आसा. हो मेसेज पुरायपणान तुमी तुमच्या फॅमिली, तुमचे फ्रेंड सर्कल हातूंत भितर हो मेसेज पावोवपाची गरज आसा. म्हाजी विनंती गोंयच्या साबार इन्फ्लुएन्सरां कडेन आसा की गोंयचे इन्फ्लुएन्स जे वेगवेगळे कलाच्या मळाचेर आपापल्या पद्दतीन बरें काम करतात आणि तांचे हजारांनी लाखांनी फॉलोवर्स आसात गोंयभरान, ह्या इन्फ्लुएन्सरां कडेन हांव एक विनंती करता की इनाफ इज इनाफ ह्या मुवमेंटाची जी जाहीर सभा 30 मे दनपारां 3:30 वरांचेर पणजे आझाद मैदानाचेर जावपाची आसा. ह्या जाहीर सभेच्या निमतान गोंयच्या साबार आमच्या गोंयकार इन्फ्लुएन्सरांनी हो मेसेज आपापल्या फॉलोवर्सां मेरेन पावोवचो, जेणे करून चडांत चड लोक ह्या बसकेक हाजीर रावपाक शकता. ही पॉलिटिकल बसका न्हू, हातूंत बशी नाजाल्यार गाडयो अरेंज करून लोकांक हाडून गर्दी करपाचो हो विशय ना. हो विशय गोंयकारांच्या काळजाचो. दर एका गोंयकाराक काळजांतल्यान दिसोंक जाय की म्हजें गोंय हें सांबाळपाक जाय, म्हजें गोंय हें म्हाका राखपाक जाय. ह्या फुडल्या पिळगे खातीर जशें जाणट्यांनी आमच्या खातीर हें गोंय सुरक्षीत दवरलें, तशें फुडल्या पिळगे खातीर हें गोंय सुरक्षीत दवरपाची जबाबदारी ही तुमची, आमची, दर एकल्याची आसा. निमणी गजाल म्हणटात ते तरणाटे, यूथ. गोंयच्या साबार तरणाट्यांनी व्हडा संख्येन ह्या मुवमेंटान सामील जावपाची आयज वेळ येयल्ली आसा. हो मुवमेंट गोंयचो आवाज, हो मुवमेंट खंयच्या राजकीय पक्षाचो आवाज न्हू आणि त्या खातीर तरणाट्यांचो सहभाग हो खूब म्हत्वाचो आसा. गोंयच्या साबार तरणाट्यांनी, युथांनी ह्या 30 मेच्या गोवा स्टेटहूड डेच्या ह्या जाहीर सभेत चडांत चड संख्येन हाजीर रावचें आणि गोंयकारांचो आवाज हो सरकारा मेरेन पावचो आणि सरकारान जे बिल विधानसभेन सादर जाला ते बिल
मंजूर करून घेवपाक स्पेशल विधानसभेचे अधिवेशन आपोवपाचें आनी ह्या बिलाचेर चर्चा जावन हें बिल मंजूर करचें. गोंयकारांनो, सगळे जाण मेळया 30 मे ह्या दिसा दनपारां 3:30 वरांचेर पणजे आझाद मैदानाचेर. देव बरें करूं.